representatives of various NGOs, political parties including Congress Party, Aam Aadmi Party and Nationalist Congress Party, and several activists under the banner Goans Against CRZ 2018 gathered together at the Miramar beach to protest against the draft CRZ notification 2018. Their demand to the government is to denotify the CRZ and to preserve Goa's coastline and fishing communities. They openly challenged the MLAs to raise this issue in the upcoming assembly and to vote for the denotification of the draft CRZ notification 2018. National Green Tribune, and I already order Kalali Asa, that there should be no more further amendment done to CRZ until and unless proper Sarke plan Gorchamon Doyachir, and if he fisherman and Chingora Boyaha, Jimponas Mitarajra, te fisherman and Chigora, yeah, Planacher Galchi, and T. the Galchi Mutu Gatlemuntos, the automatic regular Gatli. So he enchanted to me Iconaka. This is a fort, Magir Tunka. I appeal to all Goans. This is our battle. But this battle is not going. We will go to every village. Every village on the coastal belt. And I am going to say, I am going to say, हाँ गोय प्रदेश कांग्रेस समिति का इस अगा रिप्रेजेंट करता अपन टेचाय मुखार वचन एक गोयकार मन एक शैतान काम करते मन एक जागृत गोयकार मन आए जंगा ऐसो निषेध कर पाक ऐसो विरोध कर पाक तुम चा मुखार उबर अल्लाह सा मगा इस्तानो कोई चोई सरकार जन्ना किदे बदलता वो बदल लोकांचा हिता खातीर आसपाक जाय लोकांचा बऱ्या खातीर आसपाक जाय आणि या बदलांसून लोकांची उदरगत लोकांचो विकास जावपाक जाय पण हे जे नोटिफिकेशन असा जे 200 मीटरा वयल्यान 50 मीटराचेर हाडला तितून खंयच्याच गोयकारांचो विकास उदरगत जावपाची ना तर गोयचो विनाश जावपाचो असा तर विनाश जावपाचे हे बील तुम्ही जे हाडला ते बेगोन बेग फाटी घेऊचे आम्ही जाणव जाऊंक सोदता की हे सागरमाला प्रोजेक्ट आणि सीआरझेड 2018 याचे कनेक्शन किदे हे सरकारान दाखवून दिवचे हेचेर सरकारान आवाज काढचो हे गोयचे सरकार मोने जाल्ले असा हे सरकार कुड्डे जाल्ले असा गोयचे सरकार भेटे जाल्ले असा गोयच्या लोकांचो आवाज यांच्या पर्यंत पावता पण हे मोने झाल्या भेटे झाल्या कुड्डे झाल्या आज जायत्या विषयाचेर लोक उलयतात ह्याय विषयाचेर आज जायते लोक उलयतात पण हे सरकार जाप दिना उतर दिना हे दाखवून दिता की हे सरकार हितून कितें तरी चोरी आसा हितून कितें तरी लूट आसा हितून कितें तरी स्वार्थ आसा आणि हितून गोयकाराचे वायट आसा आणि त्याच खातीर गोयच्या मुखेलमंत्र्याकडे ही ताकद ना या गोयच्या मुखेलमंत्र्याकडे ताकद ना या लोकांक उत्तर दिवपाची हितून कितें बरें आसा हे लोयच्या गोयच्या लोकांक सांगून दिवपाची त्याची जबाबदारी आसा आणि जबाबदारी गोयचो मुखेलमंत्री विसरलेलो आसा हे गोयचे सरकार विसरलेले आसा तांकां गोयचे पडलेले ना तर तांकां पैशाकारांचे पडलेले आसा तांकां जे चार पांच धा जे पैशाकार आसा तांकां खुश करपाक जाय आणि तांचे कडल्यान पैसे घेऊन आपल्याची पार्टी घट करपाचे तांचे स्वप्न आसा हे स्वप्न गोयकार केन्नाच साकार करून घेवचे ना वो जो विरोध आसा वो विरोध निरंतर चालू उरतलो काँग्रेस पार्टी या विरोधाक सरळच पार्टी घेऊन दितले आयज आम्ही पार्टीचे वावुरपी तुमच्या मदीं आसात आमचे आमदार विधानसभेन हेचेर आवाज उठयतले हेका विरोध करतले आज इतलेच मागता गोयकारांक हो लास्ट चान्स आसा आज खंय तर म्हाका कित्याक पडला हे तुमच्या तोंडांतल्यान तर आयकूंक आयले जाल्यार एक सांगता तुम्ही स्वता मिराराच्या फुडल्यान रावन
केन्नाच तुम्ही गोयकार म्हणू शकतना जर तर ह्या मोमेंटाक जर तुम्ही भाग घेना जाल्यार व्हॉट्सॲप आणि फेसबुक सगळ्या करता पण ह्या ग्राउंडाचेर येऊन रस्तो ब्लॉक करचो पडला करूया पण हे टीम ऑफिसचे विषय घेऊन करपाक आमकां सगळ्यांचे पहिले म्हणणे आसा. पार्ट्यो सांगच्यो काँग्रेस आयली आम आदमी पार्टी आसा. आज आमी एक गोयकार पार्टीच्या पहिले आम्ही एक गोयकार म्हणून हांगासर चलून घेता आणि एक गोयकार म्हणून आम्ही वावुरतले आणि एक सगळे जर तर बीजेपीचे कोण म्हणता की आपल्याक गोयकाराचा अभिमान असा आणि गोयकार म्हणून जाल्यार तुम्ही पार्टी सोडून ह्या मोमेंटाक जॉईन जाया. तपासतात आसता आल्या गोय गोयकारपण गोयकारपण म्हणता पळय गोवा फॉरवर्ड पार्टी खऱ्यांनी तुमचे ते गोयकारपण सांगोवपाचे आहात जाल्यार आमी येऊन या गोयकारपणात सवय आणि या सीआरचे नोटिफिकेशन दिवन नोटिफिकेशन करूया असा तपासतात. ही एक चॅलेंज एक्सेप्ट करपाक जाता. तुमचे कडे दम ना जरी तर तुमचे कडे दम असा जाल्यार तपासता दिन जसे शेतान देवला तसे असेंब्लीन देवा आणि म्हणा की आमका सीआरजे. ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल. Representatives of various NGOs, political parties including Congress Party, Aam Aadmi Party and Nationalist Congress Party and several activists under the banner Goans Against CRZ 2018 gathered together at the Miramar Beach to protest against the draft CRZ notification 2018. Their demand to the government is to denotify the CRZ and to preserve Goa's coastline and fishing communities. They openly challenged the MLAs to raise this issue in the upcoming assembly and to vote for the denotification of the draft CRZ notification 2018. नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युन आणि ऑलरेडी ऑर्डर काढलेली असा दॅट दे शुड बी नो मोर फॉर द अमेंडमेंट डाउन्स टू सीआरझेड अंटील अँड अनलेस प्रॉपर सारखे प्लॅन करचे म्हणून डोळ्याचेर. आणि ही फिशरमॅनची घरां पळय आहा जी 50 मिटराचेर आहा ते फिशरमॅनची घरां हे प्लॅनाचेर घालची आणि ती ते घालची घातले म्हणटच ती ऑटोमॅटिक रेगुलर जातली. सो ही यांची तुम्ही ऐकू नका. दिस इज अ फोर्ट मागीर तुमकां भायर उडयतले ते. आय अपील टू ऑल गोवन्स हे आमचे दुसरे बॅटल बट हे बॅटल हांगा काबार जावचे ना. वी वील गो टू एव्हरी विलेज ऑन द कोस्टल बॅल्ट. आणि हांव मागता तुमचे असले गोंयकार जे गोंयचे मोगान तुमचे काळीज लास्ट आणि तुम्ही आयज येयल्या पावस पडटा वत पडटा तुमकां केअर ना तेच भाशेन हांव मागता दुसरे जे विलेजांनी आहा कॉलर्स वी वील बी देर टू एनलायटन यू अबाउट दीस प्रॉब्लम्स ऑफ सीआरझेड दे बरे करू. हांव गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीक आयज हांगा रिप्रेझेंट करता पूण तेच्याय मुखार वचून एक गोंयकार म्हूण एक शेतान काम करपी म्हूण एक जागृत गोंयकार म्हूण आयज हांगा हेचो निशेध करपाक हेचो विरोध करपाक तुमच्या मुखार उबो रावल्लो आसा. म्हाका इश्टानो खंयचोय सरकार जेन्ना कितें बदलता वो बदल लोकांच्या हिता खातीर आसपाक जाय लोकांच्या बऱ्या खातीर आसपाक जाय आणि ह्या बदलांसून लोकांची उदरगत लोकांचो विकास जावपाक जाय. पण हे जे नोटिफिकेशन असा जे 200 मिटरा वयल्या 50 मिटराचेर हाडला तितून खंयच्याच गोयकारांचो विकास उदरगत जावपाची ना तर गोंयचो विनाश जावपाचो असा. तर विनाश जावपाचे हे बील तुम्ही जे हाडला ते बेगोन बेगीन फाटी घेवचे. आम्ही जाणा जाऊक सोदता की हे सागरमाला प्रोजेक्ट आणि सीआरझेड 2018 याचे कनेक्शन किती हे सरकारान दाखवून देऊचे हेचेर सरकारान आवाज काढचो. हे गोयचे सरकार मोने जाल्ले असा हे सरकार कुड्डे जाल्ले असा गोयचे सरकार भेटे जाल्ले असा. गोयच्या लोकांचो आवाज यांच्या पर्यंत पावता पण हे मोने जाल्या भेटे जाल्या कुड्डे जाल्या. आयज जायत्या विषयाचेर लोक उलयतात ह्याय विषयाचेर आयज जायते लोक उलयतात पण हे सरकार जाप दिना उतर दिना हे दाखोवन दिता की हे सरकार हितून कितें तरी चोरी आसा हितून कितें तरी लूट आसा हितून कितें तरी स्वार्थ आसा आणि हितून गोयकाराचे वायट आसा. आणि त्याच खातीर गोयच्या मुखेलमंत्र्याकडे ही ताकद ना या गोयच्या मुखेलमंत्र्याकडे ताकद ना या लोकांक उत्तर दिवपाची
हितून किदें बरें आसा हे लोयच्या गोंयच्या लोकांक सांगून दिवपाची तेची जबाबदारी आसा. आनी जबाबदारी गोंयचो मुखेलमंत्री विसरलेलो आसा. हे गोंयचे सरकार विसरलेले आसा. तांकां गोंयचे पडलेले ना तर तांकां पयशेकारांचे पडलेले आसा. तांकां जे 4-5-10 जे पयशेकार आसा तांकां खुश करपाक जाय. आनी तेंचे कडल्यान पयशे घेवन आपल्याची पार्टी घट करपाचे तेंचे स्वप्न आसा. हे स्वप्न गोंयकार केन्नाच साकार करूंक दिवचे ना. वो जो विरोध आसा वो विरोध निरंतर चालू उरतलो. काँग्रेस पार्टी ह्या विरोधाक सगळ्याच पाठिंबो दितले. आयज आमी पार्टीचे वावुरपी तुमच्या मदीं आसात. आमचे आमदार विधानसभेन हेचेर आवाज उठयतले. हेका विरोध करतले. आज इतलेच मागता गोंयकारांक हो लास्ट चान्स आसा. आज खंय तर म्हाका कित्याक पडला हे तुमच्या तोंडांतल्यान तर आयकूंक आयले जाल्यार एक सांगता. तुमी स्वताक मिररच्या फुडल्यान रावन केन्नाच तुमी गोंयकार म्हणू शकतना. जर तर ह्या मोमेंटाक जर तुमी भाग घेयना जाल्यार वॉट्सएप आनी फेसबूक सगळे करता. पूण ह्या ग्राउंडाचेर येवन रस्तो ब्लॉक करचो पडला करुया. पूण हे विशयान करपाक आमकां सगळ्यांचे पयले म्हणणे आसप. पार्ट्यो सामच्यो काँग्रेस आयली, आम आदमी पार्टी आसा. आज आमी एक गोंयकार पार्टीच्या पयली आमी एक गोंयकार म्हणून हांगासर चलून घेता. आनी एक गोंयकार म्हणून आमी वावुरतले. आनी एक सगळे जर तर बीजेपीचे कोण म्हणटा की आपल्याक गोंयकाराचो अभिमान आसा आनी गोंयकार म्हणून जाल्यार तुमी पार्टी सोडून ह्या मुवमेंटाक जॉयन जाया. अपस्ताद आसता जाल्यार गोंय गोंयकारपण गोंयकारपण म्हणटा पळय गोवा फॉरवर्ड पार्टी खऱ्यांनी तुमचे ते गोंयकारपण सांगोवपाचे आहा जाल्यार आमी येवन ह्या गोंयकारपणाक सांगूया. आनी हे सीआरच्या नोटिफिकेशन दिवन नोटिफिकेशन करूया. आसाच तपासतात ही एक चॅलेंज एक्सेप्ट करपाक जाता. तुमचे कडेन दम ना आसता. जरी तर तुमचे कडेन दम आसा जाल्यार तपासता दिन जशें शेतान देवला तशें एसेंब्लीन देवा. आनी म्हणा की आमकां सीआरचे ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल. Dhangar community members accompanied by Shiv Sena delegates met DGP Muktesh Chander on Friday. They submitted a memorandum in which they demanded the suspension of Sanguem PI Sagar Ekoskar for the atrocities committed towards Dhangar youth Janu Zore. Around 100 members of Dhangar community also demonstrated at Azad Maidan demanding action against Ekoskar. They also demanded that an independent investigation be conducted and that Ekoskar should be suspended pending inquiry. आज आमी गोवा शिवसेनेतर्फे ते धनगर समाजाचे सांगेचे पंच जानू झोरे हांचेर जो कस्टोडियल असॉल्ट जालो सांग्यार ताजो आज निशेध करपा खातीर जमिल्ले आसा. आमी हो जो धनगर समाजाचेर जेन्ना अत्याचार जाल्लो ताजेर आमी पाठपुरवटा करीत आशिल्ले. आनी ते करीत करीत आज आमी इतले जालां की आमी सगळी कारवाई मुखार लॅटर दिवन हे दिवन आज कांयच कारवाई जावं ना. त्या घटनेकाक एक म्हयनो जाता पूण ताजेर आज कांयच कारवाई जायना. सागर एकनोस्करान आज सांग्या भितर गुंडागिर्दीचें राज्य चालू आसा. आज हो जानू झोरे हो एकूच मनीस न्ही, हाज्याय पयलीं ताज्यो कारगिर्दी जाल्ली आसा. अमित नायक एसॉल्ट हातूंतूय भितर तांणी हें केल्लें आसा आनी आज ताजेर आज कारवाई जायना. काल आमी सीएमा म्हऱ्या स्वता मेळ्ळी तेन्ना आमी सीएमाक हे सगळे निर्देशनां दिले प्लस आमी एविडन्सूय दिल्ले आसा की ह्या हातूंतल्यान सांगे गांवांत आज गुंडागिर्दीचें राज्य चालू आसा. एक लोकां मदीं एक दहशत निर्माण केल्ली आसा. हे पोलीस जे आसा जनतेच्या रक्षणा खातीर आसा पूण ते आपलो आज आपलो पावर सामान्य लोकांक जनतेक त्रास दिवपा खातीर करतात. म्हणून आज आमी हांगा आयल्यान आज धनगर समाजा कडेन आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. पूण आज म्हाका एक वायट दिसता की आज धनगर समाज तांकां इतले आपली दाद मागत मागत सांग्या वयल्यानच ऑल द वे पणजे येवचें पडलें. आनी आज धनगर समाजाचो एक लिडर व्हडलो ओपोजिशन लिडर आसा पूण त्या मनशान आज तांची आज काळजी घेवना किंवां तांची आज व्यथा हें करुना. हाजे अर्थान ताका ताच्या धनगर समाजाचेर कितलो हें दिसता तो ताजो हें दिसता. पूण आमी हांगा पॉलिटिक्स करनात. आमी शिवसेना आसा ती खरेंच जी गरीब जनता आसा जांचेर अत्याचार जाता तांचे फाटल्यान आमी सदांच आसतली. आनी जानू झोरेचेर जें कितें जालां तें सारकें ना. तें बेकायदेशीर आसा आनी जानू झोरेक
तसेच ज्या हातू ज्या ज्या लोकांक अन्याय जाल्लो आसा ताचेर न्याय दिवसर आमी हे केस फॉलो करतली. आणि सागर एकोस्कराक तांणी जे कृत्य केला ताचे बद्दल सांगे पुलीस स्टेशनातल्यान तांणी निलंबीत करपाकूय जाय ही आमची मागणी आसा. काल आमी मुख्यमंत्र्याक भेटिल्ले तेन्ना हांवें ह्या विशयाचेर आमी सांगले की प्रत्येक ज्यो इ लिगल बेकायदेशीर कामां आसा तातूंत भितर सागर एकोस्कर तांकां हॅल्प करता. सामान्य जनतेक तो कसो वेटिंग्स धरता, पॉलिटिकल प्रेशर यूज करता हें आमी तांकां निर्देशनां हाडलें. आनी जे पुरावे आसून सुद्दां तो लोकांचेर आज कारवाई करना. आनी जे कोण खरे म्हणून थंय वतात तांकां आपलो धास दाखोवन आपले अंडर दवरपा खातीर, कारण हे परफेक्ट एग्जाम्पल आसा जानू झोरे सारकेलो, जो रिप्रेझेंटेटीव जावन सुद्दां जेन्ना ते सत्य उलोवपाक लागलो तेन्ना तांकां राग आयलो आनी तांणी ताजेर आपल्याले तो मुठीक आपल्या रावना म्हणून ताणें ताजेर टिका हें मारहाण केल्ली आसा. सो आमी दिसता खंयच्यान तरी हें दहशतवादीचें जें पुलिसांनी जें केलां सागर एकोस्करा ताजेर खंय तरी कारवाई जावची. इवन सीएमा लागीं मागता की ताणें हाजी दखल घेवची आनी सागर एकोस्करा जाता तितलो थंयच्यान निलंबीत करचो. पयलीं तो सस्पेंड जाल्लो, सॉरी ट्रान्सफर जाल्लो आनी आतां परत थंय येयल्लो आसा. पूण आमी आतां सरकारा कडेन एकच मागता की सरकाराक विनंती करता की तेका सरकारान तेचे बरें एक्शन घेवन तेका सस्पेंड करचो. आनी जर हे 15 दिसा भितर जायना जाल्यार आमी हेजेर आमी परत चड लोकांक पणजे घेवन येवपाक येतले हे सामकें शुअर आसा. आनी सरकारान तेजेर मातशे बरे विचार करून तेका थंयसान सस्पेंड करचो अशी आमची सगळे सस्पेंड करून तेजी इन्क्वायरी बी करची. फक्त सस्पेंडच न्हू इन्क्वायरी बी करची सर गव्हर्नमेंटान तेजेर अशें आमची एक सरकाराक विनंती आसा. Coming down heavily on illegal scrap yards operating under the jurisdiction of Sankwale Panchayat, Sarpanch Girish Pillai told that the Panchayat body has taken a decision to initiate action against all scrap yards in the village. To begin with, Panchayat has already issued notices to several scrap yards recently. He further added that initially there were few scrap yards in the village. However, the number has increased manifold in the last few years. Scrap yard ja asa pay te ata ji khabar nahi te khub varsha zale te asa te chogle garden chogle industrial estate che fatlin te residential plots asa ni tai asa te ata kide asa te first and foremost tanche documentation popa jay whether they have any permission from Goa State Pollution Control Board or any panchayat authority whether they are functioning there. We had gone there for inspections lot of times. बट कितें जालें थंय तेंचे कडेन डॉक्युमेंट आनी तो कोण ओनर आसा पळय तो टाय जाग्यार ते मेळो ना थंय. पूण नोटीस बी सर्व केल्ले तेंकां इनिशियली जेन्ना आमी एलेक्ट जावन येयल्ले पळय त्या टायमार. आतां हांव चित्तां की आमी आतां आमचे डेप्युटी सरपंच न्यू एलेक्टेड जाल्ले आसा तेचे अंडर आनी आमच्या सरपंचाचे अंडर आमी एक ड्रायव्ह करतले आनी ज्यो कोण इलिगल आसा नॉट ओन्ली स्क्रेप यार्ड आनी जे एम ई एस कॉलेजीन बी जे आसा हे पळय ज्यो जे रेंटल शॉपां बी दिल्ली आसा तेंचे ते 1 year रेंट आनी ट्रेड लायसन्स कंपलसरी करपाक जाय. आनी ज्यो बोर्ड्यो बोर्ड बी लागला रस्त्या सायडीन एडवर्टायजींग बोर्ड बी आसा इलिगल जे आसा जितलेय लायला पळय बिल्डरान लावं या आनी कोणे शॉपकिपरान लावं ते सगळे तेंचे दे हॅव टू पे द कंपलसरी लायसन्स फीज. ते फीज तेमी पंचायतीक भरपाक जाय आनी अशे जे जेन्ना ड्रायव्ह बी जातले ते पंचायतीक रेवेन्यू येतले आनी पंचायत बी आमचे कॅशाचे केन्ना प्रॉब्लम जावचे ना पंचायतीक. एक सांगपाक गेले पळोवपाक आसा आमचे पंचायतीक वेल्यूच ना. स्क्रॅप वाल्यांक चड वेल्यू जाल्लें आमचे सांगवाळपांचे जितले स्क्रॅप यार्ड आहा पळय आमकां कॅरूच करना. आमचे मेंबर वयता सरपंच सुद्दां गेले तें कॅरूच ना तेंकां पडून गेल्लेच ना. ते आपल्या दादागिरी जाल्ल्या त्या स्क्रॅप वाल्यान जितले सांगवाळान जितले स्क्रॅप यार्ड आसा सांगता तेंचे दादागिरी चड जाल्ल्या ते आमकां कॅरूच करना. आमी आमकां पंचायती एक कांयच म्हणजे एक्च्युली आमकां स्क्रॅप यार्ड ना आमकां स्क्रॅपूच नाका पळय आमी कितले लेटर्स केल्या तेंकां आमकां कॅरूच करना. आतां आमी पळयता कितें फ्युचर कितें करपाचें आमकां पयलीं हायकोर्टाच्या ऑर्डरा की एकूच स्क्रॅप यार्ड नाका स्क्रॅप यार्ड नाका विलेजीन. आतां ते बिर्ला सायडीन गेले आनी ते सकोल ते सकोल गडेगलान सकल गेले पळय फूल इतले स्क्रॅप यार्ड भरलेले आहा फूल टोटली कितले कचरो चडशे करून सगळे म्हाका दिसता सगळे कचऱ्याचे 8 yard जाल्ले थंय आतां पळोवपाक जाल्यार. आनी इतले लेबर्स येयल्या लेबराचे कोण कोणाचो खंयचे लेबर कोण रावता खंय कांय तेंचे कांय ते डॉक्युमेंट्स ना कांय ना इतले भरलेले लेबर भरले खंयच्यान खंयच्यान येयले लेबर तेंचे कोण मर्डरी आसतलो कोण चोर आसतलो कोण कितें खंय कोण कोणाक कितेंच खबर ना. आनी इतले रुमां बांदून दवरलेले आसा सगळे फूल स्क्रॅप यार्ड आहा कांयच आमकां म्हणजे एक हिशोबान गेले आमी पंचायतीक कांयच रेवन्यू ना. हांव एकू मागता कितें आमी आमचे जाता इतले ट्राय करता आमी तुमकां प्रेस रिपोर्ट तुमकां सांगता कशें करून तुमी ते आमकां मातशें आयडिया दे कशें करपाचें कित्याक आमी थंय गेले आमकांच कॅर करना ते पुलीस कंप्लेन बी कितें पुलीस कंप्लेन आतां नॅक्स्ट आतां तेच पुलीस कंप्लेन करून पळयता पुलीस सुद्दां एक्शन घेतले बरें आहा. ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल.
All Goa D.Ed Trained Teachers Union under the leadership of social activist Swati Kerkar protested outside Secretariat Porvorim demanding their employment in their respective field. Speaking to media persons, activist Swati Kerkar said that the issue of D.Ed teachers have been ignored from a long time and now it's time for Chief Minister to give justice to D.Ed trained teachers. All Goa D.Ed Trained Teachers Union acha vatin aaj ami hanga ek representation amche goche mannya CM Shri Manohar Parikar hanka divpak aille asa ya representationan amcho jo grievance asa आमचो जो इश्यू आसा तो आमी सीएमा मुखार हांगा मांडलेलो आसा. ही 2008 ही डीएड ट्रेनिंग घेतलेली भुरगीं तांचो इश्यू असो आसा की गेली आतां इतले वर्सां ती म्हणजे तांकां जॉब ना. तांचो जॉब म्हणजे प्रायमरी ज्यो गोंयच्यो शाळा आसा आनी मिडल स्कूल आसा थंय तांचो जॉब तांचो तेणी करपाचो म्हणजे तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी ही प्रायमरी स्कुलान आनी मिडल स्कुलान आसा. पूण फाटल्या काही वर्सांत अशें जालां की ते प्रायमरी सॅक्शन आसूं मिडल स्कूल आसूं थंय बी एड केल्ल्यांक प्रेफरन्स दिलो वता आनी ताका लागून ही सगळीं अनएम्प्लॉयड उरलेली आसा. आज गोंयान डी एड च्यो 5 कॉलेजी जाल्ल्यो आसा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता वर्साक 300 भुरगीं डी एड करून ट्रेनींग घेवन भायर सरता. आतां डी एड केल्या नंतर मागीर तांकां फुडें फ्युचर कितें हो आमचो प्रश्न आसा. म्हणून आमी सीएमांक एकूच सांगूंक सोदता फाटल्या दिसांनी आमी पयर आमी आमचे जे एज्युकेशन डायरेक्टर आसा गजानन भट हांकांय आमी मेळपाक गेल्लीं पूण तेणी तितलोसो रिस्पॉन्स तांचो बरो आमकां दिवंक ना. ताका लागून आमकां हें सीएमांक आमकां एक रिप्रेजेंटेशन दिवचें पडलें. सीएमांक जर एज्युकेशनान खरेंच गोंयच्या जर बदल घडोवपाचो आसा जाल्यार हे टिचरांक योग्य तो न्याय दिवपाची गरज आसा. ताका लागून आज कितलेशेच गोंयच्या शाळांनी प्रायमरी शाळांनी खुबशी स्ट्रेंथ आसा पूण थंय टिचर ना. कितलेशेच पेरंट्स आज आमी पळयता पेपरार वाचता की टिचर जाय म्हणून मागता जाल्यार हे टिचर कित्याक तेणी अजून पोस्ट काडूंक ना हो आमचो प्रश्न आसा. आमची इतली रिक्वेस्ट आसा की आतां जे पोस्ट क्रिएट जातले प्रायमरी सॅक्शनान तेन्ना ही जी भुरगीं आसा इतली वर्सां कोर्स करून बेकार आसा ट्रेनींग घेवन सो ते पोस्ट येता तेन्ना ह्या भुरग्यांक थंय प्रेफरन्स मेळचो हो आमचो डिमांड आसा. आनी जे रुल्स आसा एज पर द रिक्रुटमेंट रूल आसा पळय तेज्या प्रमाणे प्रायमरी सॅक्शनान हे डी एड केल्ल्यांकूच प्रेफरन्स मेळपाक जाय. पूण पयर एक एडवर्टायज आमी पेपरार एक न्यूज वाचली की आतां जे येणारे पोस्ट आसा तितूर डी एडा बरोबर बी एडानूय एप्लाय करूंक शकता हो जेन्ना थंय पेपरार न्यूज आयली ताका लागून ह्या भुरग्यां भितर एक संभ्रम आनी भंय निर्माण जालो. जर परत तर आतां बी एडाकूच जर हे पोस्ट केले जाल्यार आमी कितें करपाचें. तेज्या खातीर आमी सीएमांक हितून रिक्वेस्ट केल्या की जे रुल्स आसा ते स्ट्रिक्ट फॉलो जावचे आनी हांकां जे आमचे डी एड केल्ली ट्रेनींग घेतलेली जी सगळीं भुरगीं आसा तांकां ह्या पोस्टा खातीर जे प्रायमरी जे पोस्ट आसा तितूंत तांकां प्रेफरन्स मेळचो. एक्चुली आमची भुरगीं एपॉयंटमेंट खूब फावटी घेवपाचो प्रयत्न केल्लो पूण कशें आसा हेल्थ ग्रावंडाचेर म्हणजे सीएमांक हेल्थ ग्रावंडाचेर एपॉयंटमेंट अशें मेळना अशें म्हणून सांगलें. म्हणून आमी आज डायरेक्ट हांगा आयलीं की आतां असेंब्ली येवपाची आसा असेंब्लीन खंय तरी ह्या गोश्टींचो विचार जावंक जाय आनी हांकां न्याय मेळपाक जाय. तेज्या खातीर आमी हांगा आयल्या आनी आमकां आतां पळयतलीं आमकां थंय आमकां वचून आमकां हो मेमोरेंडम आमकां दिवपाक मेळटा काय कितें. कित्याक आमी फॉर्मली जेन्ना एपॉयंटमेंट मागलो तेन्ना एपॉयंटमेंट आतां मेळूंकूच ना आमकां. ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल. High Court Mediation Monitoring Subcommittee Goa, in association with Goa State Legal Services Authority and District Level Service Authorities, commenced a 20-hour refresher program for the trained advocate mediators. The program was inaugurated by Honorable Justice N.M. Jamdar, Chairman of High Court Mediation Monitoring Subcommittee Goa. All of you, on behalf of the Legal Services Authorities and the Mediation Subcommittee, I welcome all the other engineers who have come from different places. We are really thankful for their time and their effort they will put in. I'm sure the members of the board will benefit from their experience. All of you are familiar with the mediation process, so I want to elaborate the need for the mediation process and the benefit it brings. But there is one point which always strikes me, that though the end result of mediation process and the judicial process
is a resolution of the dispute. The impact it has on the society differs, because even if the dispute is ended by a judicial process, party has to accept that decision, whether he likes it or not. And his mind is not satisfied because it is enforced through police power of the state. But in a mediation process, he accepts the decision. Therefore, there is a peace, not only within him, but around his family and in the society as such. So when you bring an end to the dispute through mediation process, you are not only ending that dispute, but you are bringing peace in the society, which consequently helps in building the nation as well. So this one point which I wanted to emphasize, also if the one will learn from the mediation process, is not only that you will use those skills in solving disputes, but in general life also they are very useful. It's one of the subjects that I saw, but emphasize on listening skills. That's something for somebody from the member of the bar who gets elevated to the bench. That's an immediate difference, because a listening skill is an advocate generally doesn't have. He has listening skill, but he listens to respond, not to listen to understand. Here you will learn how to listen to understand, and that will bring a lot of difference in your daily life, lot of difference in solving disputes, lot of difference in interacting with your clients, and therefore not only focusing on whether what will get from this process in terms of whether you will get actual mediation or not, the skills will help you in lot of things even as an advocate. Konkani film A Cold Summer Night, written and directed by Yash Sawant, has been selected for the 71st Locarno Film Festival, Switzerland. It is one of the world's longest running film festivals in the world. The festival will commence on 1st August and end on 11th August 2018. Addressing media persons, director of the film Yash Sawant said that the film is based on a true story about a migrant worker from Maharashtra and his extramarital affair. The film will address the issue of adultery along with the treatment of migrant workers in Goa. सो हे पिक्चर आम्ही 21 मिनिट्सचे शॉर्ट फिल्म आम्ही याच वर्षा शूट केले, या वर्षा कंप्लीट केले, आणि आता आमचं ऑगस्टान वर्ल्ड प्रीमियरा खातीर इन्व्हाइट केला आमकां इन इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन एट द लोकार्नो फेस्टिवल 71st लोकार्नो फेस्टिवल इट्स टेक्स प्लेस इन स्विझर्लंड ते स्विझर्लंडात जाता इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन सो हे पिक्चर जे केला आम्ही एक थोडो इन्सिडंट झालेलो लास्ट इयर सो तो इन्सिडंट घेऊन माझ्या फॅमिलीक जाल्लो तो इन्सिडंट घेऊन हांवें तो स्ट्रक्चर केलो इन 20 मिनिट्स आनी ती फिल्म तो स्ट्रक्चर करून केली आम्ही त्या लोकार्नो हो विश्वाचो टॉप टियर फेस्टिवलान मानून घेतात अँड आर कोंकणी फिल्म सेकंड ओल्डस्ट वर्ल्डान सेकंड ओल्डस्ट आणि लॉंगेस्ट रनिंग फेस्टिवल वर्ल्डान द फर्स्ट कोंकणी फिल्म टू गेट सिलेक्टेड इन एनी टॉप टियर फेस्टिवल And Anishuda, first Indian film in 10 years. Last picture was in 2007, in our section. So in 10 years, we are breaking the ice like that, in 10 years. And if you want to see the film, you can see it. It is an incident, one night, it takes place, a night period, a Maharashtra migrant, by law. तो एक जॉईंट फॅमिलीच्या वयर रेंटाक रावता आसता घरान एक इन्सिडंट जाता घरा भायर सगळी आख्खी कॉलनी आख्खी फॅमिली ताका उलो मारत आसता आणि तेजी बायल प्रेग्नंट आसता पण ती घरान नसता ती आपल्या आवय दिली आसता आणि ह्यो आणी खंयच्या फिमेला वांगडा रुमान आसता सो इट इज बेसिकली त्या सिच्युएशनान त्याच्या वांगडाचे घडलेले तो लीड ताका लीड कॅरेक्टर घेऊन ही फूल इन्सिडंट त्याच्या तकलेच्या थ्रू प्ले केला आणि इट इज बेसिकली आम्ही टार्गेट करताले उलोवंक सोदताले हांव सद्याक आतां आमचे जे 2018 जी सेमी ट्रेडिशनल सोसायटी आहा आमची गोंयान आणि ती जॉईंट फॅमिलीज व्हेरी फ्यू जॉईंट फॅमिलीची उरल्या ती ह्या सिच्युएशनाक अडल्ट्रीक कशी टॅकल करतात आणि मेन म्हटल्यार जेन्ना भायलो कोण आसता त्याच्या अगेन्स्ट कसे आम्ही सध्या आमचो एक एटिट्यूड आसा गोवन जाचो एटिट्यूड बायलांचेर हॅट इज द मेन फोकस ऑफ द फिल्म You are leaving the film with a lot of questions for people to self-reflect upon. But we hope it gets a good audience worldwide. And this is a big step for us. We'll try to run this film in various film festivals throughout the world.
आणि आमचे नोव्हेंबरात इफी जावपाचे आसा गोंयात. वी होप टू गेट सिलेक्टेड देयर बाय आमचे इंडिया रिलीज जाले. Alex Dominic has been elected unopposed as Parra Deputy Sarpanch. Speaking to reporters, the newly elected Deputy Sarpanch Dominic thanked local MLA and Panchayat members for showing their faith in him. He further said that he will work for the development of the village and his first priority will be to renovate Panchayat building which is in pathetic condition and second priority will be given to garbage free village. SP presided over the meeting for the election of Deputy Sarpanch of village Panchayat Parra. Mr. Alex Dominic D'Souza has filed his nomination for the post of Deputy Sarpanch of Village Panchayat Parra. He was proposed by Jocelyn D'Cruz and seconded by Sanjana Kolgaonkar. He is elected unopposed as the Deputy Sarpanch of Village Panchayat Parra. Firstly, I would like to thank our beloved MLA, the Sarpanch and all our Panchayat members for sharing the faith in me and getting me elected unopposed as a deputy sarpanch. I will work for the entire village and our top priorities will be the panchayat ghar, which is in a very bad shape. The file is already in the pipeline and we will work for it. The second priority is the garbage, which we are going to start as door to door from the next month. Thank you. Bureau Report, Don Bosco Channel.